म्हणजे घर म्हणजे त्यांचे उदक शेजारी दोनी बिल्डिंग बांदला आणि ते उदक माझ्या भितर येयला आणि माझे फूग मारून ते मळला माझे घर. ते मातशे तुम्ही बरे भाशेन माझे काम करून दिवचे. आणि आयज म्हाका 15 वर्षां जाली उदक दिवना म्हाका उदक दिवना. आणि आयज हांव हितून मातयेन आसा. आयज हांव मातयेन आसा. कितले सांगले सगळे सरपंचाक सांगले हेका बाबुशाक सांगले मागीर सगळ्यांक सांगले डेपो सगळ्यांक सांगले आमी पंचाक बिंच घरा कडेन घरा कडेन पंच आसा जाल्यार आपूण ना म्हणटा तो बायल तेजी ना म्हणटा आपूण तो ना म्हणटा. मागीर आमी कितें करपाचें अशें फोटींगपणां केलीं जाल्यार आतां 15 वर्सां जालीं म्हाका आयज हितून दवरला म्हाका आयज बांदता फाल्यां बांदून दिता अशें फोटींगपणां करून करून हें केलें म्हाका अशें फोटयलें तेंच्यांनी. हय भितर भुरगे धांवन येयले न्हू बरोबर गडो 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 आवाज येता बरोबर येताले आनी हांव हांगा काम करतालो कितें तरी करतालो. ते सालवाचे व्हडले भाय भुरगे हांव म्हणटा कितें भुरग्यांक लागून आमकां कितें तरी हॅल्प करचो म्हणटा अशें म्हणटा. म्हाजें तोंड पळय नाका भुरग्यांचे तोंड पळय म्हणटा. सरपंचान पयली पळयलेलें उदक येयलां तेन्ना जेनिफरान पळयलेलें आमची बाबुशाची बायल बाबुशान पळयलेलें सगळ्यांनी पळयला अरे कसो रावता रे कमळा वयल्यान ते म्हाका म्हणटा कसो रावता रे अशें म्हणटा. पंचाक सांगले न्हू हय घरा कडेन आपूण दाखयतलो आपूण कितें करूं काय म्हणटा आपूण कांय करूंक शकना म्हणटा. हांव म्हणलें तूं गांवचो पंच म्हण तुका आपूण आपयलो न्हू तूं म्हणलें तशें उलोवंक जायना म्हणलें आपूण कांयच करूंक शकना म्हणटा तो हेगेर आतां उपाव कितें म्हाका कांयच शकना म्हणून.